मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपान सरेस परदेव देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियोंक आमकां उलो दिवन आसा वयसरेस देवान इज्रायल परजेदा उपदेश दिल्ले देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियोवन आमी सर्गेचे राज जोडचे खातीर आनी आयच्या पयल्या वाचपांत मोयजे इज्रायल परजे सांगून आसा की सर्गेंचो बाप पवित्र जावन आसा तशें तुमी ताचे बरी पवित्र जावन जियेया सर्गेंचो बाप सर्वांचो मोग करता तशें तुमी एकामेकाचो मोग करून जियेया सर्गेंचो बाप सर बरो तशें तुमी हर एकलो एकामेकाक बरें करा म्हणून तांकां सांगून आसा ते देखून तो तांकां सांगून आसा पालसुले नाकांत फट मार नाकांत चोरी नाकांत पेल्याक मान आनी गौरव दियात पेल्या दुखय नाकांत तांकां लुकसाण करिनाकांत भेदभाव आनी पक्षपात करिनाकांत भाव भयणीचो राग आनी द्वेश तुमच्या काळजांत दवरिनाकांत आनी अशें पेल्याच्या मोगाक सरेस्पर देव चेड गमन दिवन आसा तुजो करताय तसो तुजो पेल्याचो मोग कर म्हणजे हेरांनी कितें आमकां करूंक जाय म्हूण आमी अपेक्षिता तें पयलीं आमी आमच्या भाव भयणीक करूंक जाय जें कितें हेरांनी आमकां करूं नजो म्हूण आमी चिंता तें आमी हेरांक करूंक वचूंक नजो वजन आसा पेल्याच्या मोगाचें लक्षण अशें पेल्याचो मोग करून जियेल्यार मात्र ह्या संवसारांत आमचें जिवीत संतोशाचें जाता आनी देवाचें आशिर्वाद आमचेर पडटा असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आमचे निमाणे जडती कशें जातली सर्गेचें राज आमकां कशें मेळटलें म्हणून आमकां सांगून आसा निमाणे जडते दिसा जेजू आमकां विचारचो ना तूं कितलें शिकलाय कितली ग्रेस्काय तुवें जोडलाय कितलीं साधनां तुवें संवसारांत केलाय म्हणून विचारचो ना बगर तो विचारतलो हांव भुकेलो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेलो तुमी म्हाका पियोंक दिलें म्हाका आसरो नासलो तुमी म्हाका आसरो दिलो हांव पिडेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली हांव म्हाका न्हेसून आसलें तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भाव भयणीक केलां तें म्हाकाच तुमी केलां अशें आमचे निमाणे जडते दिसा पेल्याक आमी कितलो मोग दाखयला पेल्याच्या गरजांत आमी कितलें पावलात तेंचे जेजू विसरतलो आनी ताचेरच आमकां सर्गेचें राज मेळटलें म्हणून आमकां जेजू सांगून आसा पेल्या दाखयलो मोग आमी देवाक वा जेजूक दाखयलें बरें जाता म्हणून आज जेजू आमकां वांजेलां सांगून आसा ते देखून ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना स्वार्थान आमच्या खातीर मात जियोवचें न्हय बगर पेल्याचो मोगान आमी जियेल्यार पेल्याच्या गरजांत आमी पावल्यार तेंच आमकां सर्गेच्या राजाक व्हरून पावोवची वाट जावंक पावता आमच्या निमाणे जडते दिसा पेल्याक आमी कितलो मोग दाखयला हेंच्या सवालां जेजू विचारतलो सर्ग आमकां मेळचें पेल्याच्या मोगाचेर हुंदून आसा ते देखून पेल्याक आमी कितलो मोग दाखयता पेल्याच्या गरजांत आमी कितलें पावता तेंच आमकां सर्गेचे राजांत प्रवेश जावच्याक कारण जावंक पावता ते देखून पेल्या दाखयलो मोग देवाक दाखयलें बरी जाता पेल्याच्या गरजांत आमी पावल्यार तेंच आमकां सर्गेचें राज जोडूंक कारण जावंक पावता ते देखून आमी ह्या संवसारांत जियेतना कितलो मोग आमी एकामेकाक दाखोवंक जाता कितले आमी हेरांच्या गरजां पावोवंक जाता ते आमी करूंक जाय आनी हाचेरच आमकां सर्गेचें राज मेळटलें म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश पाठोवन आसा